हे एवरीवन सगळ्यांक गुड मॉर्निंग आणि सुप्रभात सगळे कितें आसा ते आणि आता वाजले 6:30 ना रे अजून 7:30 जावना बट जावपाक गेली 7:10 जालो दिसता तरी सो आता वयता पणजेक आयज सकाळ फुडें यस हय मरे या मरे सो यस आमी पणजे वयता वॉक करूया जरा ओके सी यू टाटा बाय बाय टन माटोळी पळया तुम्ही माटोळी पळया तुम्ही सो हांव भाजी खावपाक येयल्लो हांगा दामोदरान आनी आतां जाला 8:15 जाला आतां आमी घरा वयता सॉरी पणजे आतां पणजे वचपाचो कितल्या पावतलो खबर ना बट लेट्स गो माटोळी सो सी यू गायज पावस येयलो आय एम गोईंग रायट नाव एंड मेळ्ळो सी यू सो यस गायज आमी न्हू पणजे पावले हांव पणजे पावलो आनी म्हाजो फ्रेंड राज मिस्टर राज वर ओके सो पणजे पावले आनी GRP कॅम्पान गेले थंय गेल्ले थंयसरल्यान GRP थंय मरे काम आसलेलें म्हाजें थंय गेले थंयसरल्यान आमी परत झेरॉक्स मारपाक आनी फोटो जाय आसले आमकां फोटो जाय आसले ते फोटो घेवपाक गेले हांगासर आतां ती चर्च आसा पळय थंयसर रावलो आनी पावस पडटा म्हणून रावलो आमी ओके सो म्हाका टायम ना म्हाका ब्लॉगिंग करपाक बट तरी सुद्दां टायम काडून ब्लॉगिंग करता हांव आनी भैरू राजू भैया म्हाज्या वांगडा आसतलो तो 1 वर्स सो यस पावस गेलो वयता आमी आनी पळयता कितें तरी एड करून मागीर शॉर्टचो व्हिडिओ घालपाक तुमकां ओके सी यू सो यस गायज आमी पावले GRP कॅम्प सो यस गायज आमी पावले आतां पळय हांगासर रास कितली आदी पळया तुमी अरे रे थोडे भुरगे ना रे पॉज करता दाखयता तुका हांगासर गोरवा भरला गोरवा गायज गोरवा मीट मिस्टर विभव अरे सांग नाका रे कितें सांगप ना चल हांव करता पयलीं मातशें काम करता पळय मागीर उलया सारकें मरे ओके मागीर जेवपाक वयता तेन्ना पळोवया तें सगळें ओके गायज सो ऑलमोस्ट जाला मरे 3 जाला 3 10 मिनटां आसा आनी ही पळय तुमकां दिसता हे सो ऑलमोस्ट हे आतां मरे ओदो हांवें लोकेशन पळय फाटल्यान ओदो मरे हांवें ऑलमोस्ट 300 रुपीजाची झेरॉक्स मारलेली आनी आतां हाजी 50 रुपीजाची झेरॉक्स मारला सो म्हाज्यो म्हणजे खूब जाणांच्यो आसा रे त्यो सो आनी पळय इतक्या टायमा भितर एक फक्त उदकाची बॉटल पिता हांव सकाळीं येयल्लो आनी आतां 3 जाला ऑलमोस्ट फाटल्यान लोकेशन पळया तुमी आनी लोकांच्या मदींच ब्लॉग करता हांव सो यस गायज सकाळी च्या पिवन येयल्लो आतां अजुनूय कांयच ना करूं खावना फक्त उदक पिता अजुनूय काम भरपूर उरला मे बी आमी 5 म्हणल्यार हांगासर उरतले सो सी यू ट्राय करता कितें तरी करपाचें पळया तुमी ब्लॉग ओके अरे गायज हांव मरे व्हिडिओ शूट केलो आनी म्हाजो व्हिडिओ हांवें पळयलो पळय म्हाका एक कळ्ळें की हांव भरपूर जाम जालो म्हणून चड जाम जालो रे सकाळच्यान खरेंच काय खावना बट खरें सांगू अननोन लोकां भितर व्हिडिओ करपाक चड मजा येता कित्याक तुका कोण वळखना न्हू सो फरकूच पडना की कोण कितें म्हणटलो कोण कितें उलयतलो तो फरक पडना सो रायट नाव आय एम गोईंग GRP कॅम्प GRPन वयता आनी थंयसर कितलीं फॉर्मां बरयता रे म्हाका दिसता लायफान हांवें जितलो शिकुना पळय तितलें आयज फॉर्मांचेर नांव आनी हें बरयलां एक फॉर्मार कितले फावटी नांव बरोवपाचें पडटा रे बापायचें आनी तुजें आनी म्हाजें हेजें तुजें आवयचें अशें सो चल आतां वयता परत GRPन आमचे भुरगे आसा सो सी यू पळया हो व्हिडिओ हॅलो गायज आमची जाला फूल काजी सगळे लोक थंय बरोवन थंय आसा आनी आमी करता पळय हांगासर कांड आमचो पळय धनेश बाब राज आनी आमचो विभव म्हाजे फॉर्म सगळे विभवान बरयला खबर सांगपाचें म्हणजे आनी पळय आमचो बॉय कोण तरी आसा एकटो हांगासर सगळे भुरगे थंय रावला आमी कितल्याक रे 9 येयले 9 येयले आनी अजुनूय करता कामां
असले भुरगे आमी कितें ए गव्हर्मेंट सर्वंट आमी प्रायवेट सर्वंट आमी सो गॅस सो फॉर्मा तुमकां दाखयता हांव हे पळय ही फॉर्मा आसा हे पळय पासबूक चेक बीन ही इतली फॉर्मा प्लस थंय फॉर्म बरयता म्हाका फॉर्म भरपा मनीस आसा पळय विभव ईमेल विनोद लांबोर @97 सो यस दॅट्स इट बरो कितें सांगता तो राज वरक तू कितें भार येयलेल्या भशेन कितें करता 9420 चलो सो यस गायज 5:20 जाली आनी आमचे फॉर्म भरून जाले माझी ट्रीप जाला असली पळया तुमी येते कितें ते पळया येते पळया कितें ते गटार करून उडयला गटार कितले गेला सो दॅट्स इट भुरगे पळया तुमी सगळे भुरगे गेले आता कोण भुरगे ना मॅक्सिमम भुरगे गेला आमच्या पळय फ्रेंडाचे उरला पळयाचे विभवाचे म्हणून रावलो आमी दॅट्स इट हय सगळ्यांक फॉर्मा तेणी बरोवन दिले आनी आपले चुकून बसलो सो जस्ट उपाशी सगळे आनी कितें कितें रे जेवले ना खाले ना पिले ना आमचो भुरगो बारीक जालो पोट बारीक जालें सो दॅट्स इट आतां खंय तरी वचपाचें भूस मारपाक वचपाचें आमी आतां भूस मारपाक या चलो बाय बाय पेपर जमा करता पेपर कोणाले खबर पेपर आमचे पेपर हे 5 काळ पेपर घ्यायचे लायक कितले दळडीर आसतले पळय हे पेपर आनी आमची नांवां बी सगळ्या डिटेल ते आतां आमी पिनोन उडोवपाचे तेजे हॅपी बर्थडे करपाचे पिनोन तेंची तुका खबर आहा ओदो 280 रुपयाचे आनी ओदो 50 रुपयाचे ओदो हांवें 280 दिल्ले मागीर हांवें 60 रुपये दिले परत गेले तेन्ना तुमी गेले तेन्ना कितले दिल्ले जेवक्सा पयशे 50 म्हणल्यार म्हणजे 280 म्हणजे मॅक्स टू मॅक्स 400 धर 400 अप्रोक्सिमेटली 400 म्हणजे 400 रुपया जेवक्स करपाचे आनी तितूंतले आमी हे म्हाका दिसता 100 पेपर ना रे 100 पेपर आमी वेस्ट केले आमी कितले नालायक आसता पॉश न्हू आतां हायर बी मी आतां ते म्हणना रे गायज मातशांनी इग्नोर करा तोंड बीन हो आमचो विभव बाब आसा पळय विभवान मरे खरें सांगपाचें म्हणजे आमकां खूब जाणांक तेणी आपूण बरयले आपले फॉर्म बरयले म्हाजे फॉर्म थोडे बरयले ना पूण तेणी जितली मेहनत घेतली ती सगळी वेस्ट जाली लास्ट म्हाजे फॉर्म म्हाका धंदे आसता आमचे हे कोता येता तू कोता येता धंदेच्या तुका दाखयता हांव ट्रेनिंगेक या काजी घालता दाखयता सो आमचो भुरगो बरयता हांगा आनी चल या रे वॉशरूमा या मातशें तोंड बीन धुवून या विभो बरें तुका रावता आमी दोस्ती की हे तो दोस्ती निभाएंगे ना रे यो रे गायज आमी थंयसरल्यान कशें तरी करून भायर सरले आनी खूब सटपटी करून भायर सरला पण आतां आमी वयता खबर हांगा चर्चीचो चर्च दिसता पळय त्या चर्चीचो मातसो सिनेमॅटीक घेवपाक लागून रावलो बट तेवूय जायना म्हाजे कडेन आनी भैरू पळय भैरू मीन्स राज वरक सो आमी मरे जेवपाक वयता आतां जेवपाक म्हळ्यार कितें तरी खावपाक वयता अशी म्हाका पोटाक भूक लागला सकाळच्यान देवाच्यान एक भाजी खाल्ली सकाळी च्या पिल्लो ताजेर आसा हांव आजो बऱ्यान आनी टायम म्हटलो जाल्यार 6 जावपाक येयली आतां ऑलमोस्ट सो आतां पणजे सावन घरा वयतलो म्हाका कांय शूट करपाक सारकें मेळना तरी सुद्दां व्हिडिओ आसा म्हाजो ओके टायप सो एन्जॉय करा एन्ड टाटा वयता आमी सी यू आमी रसामीट खावपाक येयला खरें खूब जाम जाला खूब म्हणजे खूब एक्सपेक्टेशनाचे अभाव म्हणजे तुमी चिंतून पळया सकाळी हांवें च्या भाजी कितें खाल्ली तेजेर अजून मेरेन आसा आमी पळय रसामीट हांगासर येयला आनी एकदाच्या बाबा घरान पावल्यार पुरो जाला सामको फूल टायर्ड जाला फूल म्हणजे फूल टायर्ड आनी सो
जाले आमची रस ऑमलेट. तेणी पळय भूस मारली ताते काढलाय फोडून खालय चोरान ताते घाले. सो आमची रस ऑमलेट प्रिपेअर जाता. सो दॅट्स इट. करूया कितें तरी. सी यू. सो गायज थंयच्यान आमी रस ऑमलेट बी खावन भायर सरले आनी तो म्हाजो पार्टनर आशिल्लो तो गेलो आनी म्हाकाय मातशें काम आशिल्लें सो हांव असो रावलो आनी बेसिकली ऑलमोस्ट 7 जावपाक येयला ना 6:30 अशी जावपाक येयला. आय एम हियर रायट नाव. आतां हांव वयता. आतां डायरेक्ट रेनकोट घालता डायरेक्टली वयता. हांव चर्ची कडेन असं म्हणू शकता तुम्ही. थंयसर चर्च थंय लागींच आसा आनी म्हाजे कडेन जायना. सो आतां असो जाम जाला. सो रेनकोट घालता आनी वयता आनी दॅट्स इट. आय थिंक हाज्या मुखार कितें अपलोड करतलो घालतलो विडियो शूट करतलो ती म्हाजे कडेन आतां सद्या स्ट्रेंथूच ना काय कितें करपाक आनी. सो यस फॉर दीस म्हाजे हात बी दुखता. सो पळयता तरी पूण इंट्रो आउट्रो मागीर शूट करता. ओके. सो यस. सो हे गायज खरें सांगता गायज करून मरे जीव भेटला म्हाजो ऑलमोस्ट. खरें तर सांगता 7 जावन 10 मिनटां जाली अजून हांव पणजेन आसा. म्हणजे पेट्रोल पंपार आसा रे. पेट्रोल घालपाक येयल्लो आनी अजून हांव हांगासर आसा आनी अजून मी जाता हांगच्यान म्हाका ऑलमोस्ट 1.5 वर तरी लागतले घरा पावपाक. सो रायट नाव आय एम गोईंग. देवा कडेन म्हाका सुशेगाद वयता. सुशेगाद घरा पावल्या पुरो इतलेच देवा कडेन म्हाका. आनी थोड्या दिसांनी आमी हांगसर तर उरपाचेच ना. हांगसर आमी खंय तरी पयस वयतले. बट यस. सो आतां घरा वयता. पेट्रोल पंपा हांगा पेट्रोल घातला हांवें आनी सी यू. एक्चुली हांव ब्लॉग खूब बरो करपाचो चिंततालो रे बट इतलो बिजी उरलो इतलो टायम मेळना म्हाका. तरी सुद्दां हांवें शॉर्ट व्हिडिओ शूट केला कळ्ळें न्ही. सो आतां वयता प्लीज. सो आतां वयता घरा. टाटा. जायना आनी उलोवपाक म्हाज्यान. एनर्जी सोंपला सोंपली सामकी. सो सी यू.